झिरो लायसन्स हांव पयलेच फावटी आयकतां. Goa is going grande. We will not return to the north. थोडेसो पयसो असल्यार वेचून येवपाचें आनी वेचून येतकीच मागीर मिनाची खाण म्हणजे भांगराची खाण लागिल्ल्या भशेन लोक आवडटा. नमस्कार, द वॉयसाच्या ह्या खाशेल्या रिपोर्टात तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. इश्टानो, आयज आमी आसात दक्षिण गोंयांत, सावथ गोवात, आनी ह्या दक्षिण गोंयच्या दर्यावेळेर आयज आमी दक्षिण गोंयचें पर्यटन मापपाचो यत्न करतात. उत्तर गोंयांत फाटले कांय दीस आरपोरा बर्च बाय रोमियो लेन हांगा जे अग्नितांडव जाले ताच्या उपरांत वेगवेगळ्यो बातम्यो, वेगवेगळी एनालिसीस आमी तुमच्या मुखार हाडत आसात. हे सगळें करता आसतना दक्षिण गोंयचें पर्यटन वेगळें काय कितें अशा प्रश्नाच्यो जापो सोदपाचो आमचो यत्न आसा. आनी ताका लागून आमी हांगच्या वेगवेगळ्या स्टेक होल्डरांक, पर्यटन क्षेत्रांत जे लोक काम करतात आनी खास करून हांगचे पर्यटक हांच्या कडेन उलयतात, तांच्या कडल्यान जाणून घेता दक्षिण गोंयच्या पर्यटना विशीं. आनी ह्यो सगळ्यो बातम्यो आमी तुमच्या सामकार आतां हांगा हाडटले, पळयत रावात. सेराफीन बाब, कांय दीस फाटीं नॉर्थ गोवा आमी आरपोरा जें घडलें तें पळयलें, आनी कितले जरी आमी म्हळें की ते टुरिजमा कडेन असोसिएटेड ना आनी अशे तरेचे स्टेटमेंट्स आज मिनिस्टर करतात, पूण तरी आसतना आमकां खबर आसा की इट इज पार्ट ऑफ टुरिजम. आनी फाटलीं कितलेशींच वर्सां आमी पळयतात की उत्तर गोंयांत एक वेगळे तरेचें पर्यटन आमकां ग्रो जातना दिसता. आनी ट्युरिस्ट जेन्ना येतात गोंयांत ते पयलीं कलंगूट कशें वचपाचें, बागा कशें वचपाचें, आरपोरा कशें वचपाचें हें पयलीं विचारतात. आनी सावथ गोवा आमकां अजुनूय मातसो थंड आशिल्लो दिसता. आसा तो थंड अजून, आनी आसा थोडो वेगळो आसा जाल्यार कित्या खातीर आसा ते सावथ गोवा सुबेज जमीन जी आहा ती सावथ गोवाची साश्टींत आहा. आनीक साश्टीचें अर्दें मुर्मुगांवूय बी सालसेटूच म्हणल्यार जाता. आनी मातशें मुखार गेल्यार आमी बेतूल, इल्लेशें केपें पडटा खरें, बट कोस्ट एक साश्टीकाराचो कोस्ट असो जावन आहा सावथ गोवा, मडगांव धरून. आतां हे खातीर हिंगासुल्लो पयलोसान एनवायरमेंट असोच आसलो, बाय डिफॉल्ट आसलो तो. आनी जितले नॉर्थ पिड्ड्यार जावपाक लागले तितलीच एनकरेजमेंट हिंगा जालो. आमी अशेंच दवरल्यार बरें, कित्याक लोक एप्रिशिएट करपाचोय लोक मेळपाक लागलो. पूण आतां कितें जालां, हळू हळू एक आनेक कमेंट येवपाक लागले. हो उजो चालू जावचे आदीं, हो उजो म्हळ्यार आनी खंयचे उजे चालू जावचेच आदीं, गोंया प्रॉब्लेम जावचे आदीं आनी एक हळू हळू एक कमेंट येवपाक लागले. सगळें नॉर्थाक जाता, सावथाक कितें तरी आसपाक जाय, एक डिस्कोटेक आसपाक जाय, कितें आसपाक जाय तें नाजाल्यार कितें आमकां धंदो ना, हें ना तो ना. जे मनशा कडेन आपली वस्त मार्केटींग करूंक जायना तो मनीस मागीर तसो येवजिता. कितें म्हणजे कस्टमराक कितें जाय तें नॉर्थाक लोक कित्याक वयता, तांकां आडान दवरपा खातीर सावथाक. आनी सावथान बी अशें घडटा, जो कोण 5 दिसांक नॉर्थाक गोंया रावपाक म्हण येयलो आनी तो सावथाक रावलो, तो 3 दिसां भितर वो 2 दिसां भितर नॉर्था वचपाची तयारी करता. कित्याक ताका सांगिल्ल्यो खबरो सगल्यो हिंगा मेळना, कितें जाय तें मेळना अशें म्हण. आनी ते खातीर लोक करपाकूय बी सोदता आनी सोदताले. पूण म्हाका दिसता आफ्टर दीस आनी जे मेरेन नॉर्थ गोवाचें नांव, सॉरी आमचेंच गोंय, म्हजेच भाव, जे मेरेन नॉर्थाचें नांव पिड्ड्यार जायत गेलां, हांव असो उलयनासलो टिवीचेर पयलो, पूण आतां हें अशें जायत जाल्ल्यान आतां सावथ एग्रेसिवली मेंटेन करपाक लागला. दॅट आय कॅन सी. It's more peaceful, relaxing. Beautiful. South, beautiful. Cleaner. Cleaner. Lot cleaner. Yeah. You don't get pestered as much when you go on beach. You know, and you're left alone yeah. to enjoy your holiday. Yeah. More. Yeah. It's because we want quiet. Quiet. And over the years in the north, we've seen it growing. You know, like the small beach shacks. They've gone. They're not shacks. Now they're big buildings. big purpose-built places, and it's just too loud for me now. So we come for the quiet. It's becoming too commercial. Yeah.
कितें जाता न्हू की एक पडे तुका एक क्रावड येवपा लागता न्ही एक तरेचो एक टायमार मात पळय आतां म्हाका हे बिचार एक्चुली पळोवपाक गेले जाल्यार म्हाका 24 वर्सां जालीं बरोबर बाणाल बिचार सो स्टार्टींग आमकां खूब यंग क्रावड येतालो तो मागीर स्लोली न्हू पालोलें पातलें हें जालो आनी हांगचो आतां आमकां येता पळय तो रिटायर्ड येता सो ते म्हणजे जाता तेन्ना आमी जेन्ना स्टार्टींग तेन्ना यंग क्रावड आसता तेन्ना म्युजीक घालताले मागीर हो क्रावड म्हणपाक लागलो आमकां म्युजीक नाका आमकां दिसा जाल्यार सामकी म्युजीक नाका सो ते भशेन जे भशेन क्रावड येता पळय न्हू ते भशेन मागीर आतां पळय नॉर्थाचे बीन कितें तांकां यंग खूब इंडियन्स येतात यंग इंडियन्स सो ते भशेन थंय क्लब्स जाल्यात आनी क्लब जाल्यार लोक लोक चड येयलो आनी क्लब जाले सो तशें करून जाता आमकां हांगा ते भशेन क्रावड येता म्हणटकीर आमी आनी हें जातात सी आमचें कितें आसा पळय सावथ गोवा न्हू दे आर सेयिंग रिलॅक्सींग प्लेस नॉर्थ गोवा ऑल द हॅपनिंग्स प्लेसीस आर इन नॉर्थ गोवा बरोबर आतां रिसेंटली पासून तूं जाणा कितें जालां तें बट आमचें सावथ गोवा म्हणल्यार ती चिंता कितें बेस्ट डिशीज हॉटेल्स आहा आनीक लेस क्रावड नॉर्थ गोवा जे कोणाक एन्जॉय जावपाक जाय न्हू ते नॉर्थ गोवान वयता चडशे नॉर्थ गोवान येयले जाता पयले सारकें नॉर्थ गोवा म्हणल्यार तें आतां कितें समजता नॉर्थ गोवा इज अ डिफरंट स्टेट एंड सावथ गोवा इज अ डिफरंट स्टेट सारकें तेश कोन्न दिसता तें आतां पळोवपाक गेल्यार बट बिजनेस वायज चोवपाक गेल्यार आयज आतां नॉर्थ गोवाक चड बिजनेस आनी सावथाक ऑलवेज लेस बट आमचे क्लायंट थोडे मातशे डिसेंट आसता पण थिंगा सगळो मिक्स क्रावड नॉर्थ गोवान जे ट्युरिस्ट येता आसता ते हॅपनिंग अशें आसता आनी सावथ गोवाचे जे ट्युरिस्ट आसता ते कूल काम आमकां हांगा रेस्ट जाय पीस जाय अशें म्हणून येतात अशें न्हू की तांकां पार्टी जे ते जाय पूण नॉर्थान तांकां चडशी अशी पार्टीज वगैरे तांकां चड आवडटा म्हणून ते नॉर्थान ते ट्युरिस्ट वेगळे आसता आनी आमचे सावथाचे वेगळे आसता आनी सावथाचे आमी जे ट्युरिजम जे सांबाळ्ळा इतलीं वर्सां ते आयज पासून देवा कृपेन बरे भशेन चल्ला पूण आतां हे कांय वर्सां भितर खूब कमी जाला ट्युरिजम पयलीं भशेन उरोंक ना आतां दक्षिण गोंयांत पर्यटनाची सुरवात माजोड्डेच्यान जाली म्हणपाक जाता कित्याक माजोड्डा बीच रिसॉर्ट वॉज वन ऑफ द अर्लियस्ट रिसॉर्ट दॅट केम टू गोवा टू द सावथ आतां फाटलो काळ जेन्ना हांव पळयतां तेन्ना पर्यटन कुशीक दवरल्या पासून जे बदल घडून आयल्यात तांचो हुस्को आसाच म्हाका हुस्को दिसपा सारक्योच गजाली आसात पूण बाकी कडेन पळयतकीर अशें दिसता आमी खूब बरे आसात म्हणून आनी चड करून लोकां कडच्यान आयकता ट्युरिस्टां कडच्यान आयकता यू आर लकी तुमी सावथ गोवा रावतात म्हणून पूण तरी आसतना धांवतात मात नॉर्थ गोवा कित्याक इट्स अ प्लेस ऑफ हॅपनिंग म्हणटा ते पूण हांगा पर्यटनाचे नदरेन आमी खूब कॉशियस रावपाची गरज आसा म्हाका एक हुस्को आसा सुरवातीक जेन्ना हांव 1980s म्हणया जेन्ना सुरवातीक हांव पळयतालो तेन्ना पर्यटक म्हूण येताले तातूंत भितर हिप्पी आशिल्ले जे आमच्या गांवांत बी येताले खूब बरे मनीस ते हिप्पी कित्याक जाले ताजे फाटलो इतिहास वेगळो आसा पूण हिप्पी म्हणटकीर तांचे कडेन पळोवपाची आमची नदर वेगळी ड्रग्स घेतात आनी घेताले खरें पूण ते लोकांक त्रास दिनाशिल्ले ते आपले भितरच आसताले आत्ममग्न अशें पूण तांचे आमकां त्रास जायनाशिल्लो तांचो ऑन द कॉन्ट्री जात जाल्यार हेल्पफूल आशिल्ले आपली संवसार आपल्या हातूंत मग्न आसताले ताजे उपरांत हिप्पी गेले तो कल्चरच जवळ जवळ सोंपलो ह्या सायडीन तरी नाच सामको आनी ओवर दी इयर्स जे आमगेले माजोड्डा बीच रिसॉर्ट म्हणून 5 स्टार हॉटेलां आयिल्लें तेंय बी बंद पडलें बारीक बारीक खुबशीं आयलीं बरी चल्ल्यात बी आतां कितें जालां पळय नॉर्थ गोवा जेन्ना स्टार्ट जालें न्हू तेन्ना स्टार्ट जाता आसतना कालांगुटसून स्टार्ट जालें सो लोकांनी कितें केलें आपलीं घरां ट्युरिस्टांक दिलीं कितें तांकांय थोडो इन्कम येतालो म्हूण तेन्ना आमचे लोक इतलो ट्युरिजम नासलो सो तें आतां कितें जालें थिंगा जालें तें आमकां सावथाक कळ्ळें कितें चलता तें सो सावथाचो लोक मातशे तितलीं घरां बांदिना पूण आतां कितें थोडे गव्हर्मेंटान एक स्कीम काडल्या तेका लागून आतां थोडोसो लोक घरांनी बी दिवपाक कमीच केला हय सो आतां आमचे सावथाक कितें आहा पळय सावथाक चिंतून येता की रिलॅक्स Yes. And you know, people say, what is the difference? Difference is massive. The difference is complete massive. difference. Yeah, there. Complete different. Yeah. It's a complete different lifestyle down. I think personally, south to north is completely different lifestyle. More
relaxing, a lot more yeah. relaxing. Maybe 20 years ago, Right. but every year after it's got bigger, busier. For us now, my husband has a problem with his brain, so too much noise. Right. So this year we said we would try the south, and it has Yeah. been beautiful. Yes, isn't it? Yeah. But we travel round. We are going to Uganda, then we'll go to Paralim. We travel Okay. and see it. It's nice. But in the north, every little piece of land, they seem to be building on it. Yeah. Too much. It is too much, isn't it? Now, Too yeah. much. आणि जशें तुवें म्हळें की आमी सदांच पळयता की सावथ गोंयान जेन्ना जेन्ना कसले अशे तरेचे प्रोजेक्ट्स येतले म्हणून कळटा तेन्ना आमचो गोंयकार भाव पेटून उठटा म्हणजे एट पंचायत लेवल म्हणया गांवच्या लेवलाचेर. हय. सो आमचे जे पंचायत खास करून जाका आमी एक लोकल लेवल गव्हर्नन्स म्हणटात त्यो सावथान चड स्ट्रॉंग आसा काय कितें आनी त्यो रोखड्योच आवाज उठयतात काय हय कितें? हय लोक एक असो इन्सिडेंट घडलो म्हाका ते हॉटेलाचें नांव सांगपाक नाका बिकॉज इट वॉज ए इनसेंट ट्राय ऑफ दॅट हॉटेल इनसेंट ट्राय सावथाक कांय ना म्हण आनी कांय लोकांकूय बी दिसली तेंची ट्राय सारकी म्हण पूण गांवाले उठले जी टिटो क्लब जो आहा हिंगा नॉर्थाक आनी इतलो फामाद आसा बरोबर. गोंया नॉर्थाक विजीट केले आनी टिटोन पांयो घालूंक ना म्हणल्यार इनकम्प्लीट हॉलिडे सारकें. अशे हे लेवलार पावले तेन्ना सावथ गोवांत एक धंदेकार उठलो आनी टिटोचो ब्रांच Okay. इन सावथ गोवा म्हूण ओपन केलो बोर्ड लायलो सगळें केलें फकत रेबीन कापपाचें उरलें जरी तर ताणें वन क्लब इन गोवा म्हणलें कित्याक आपलेंच स्वताचें नांव दिल्लें कांय जावपाचें ना. बरोबर. टिटो म्हणटाना सगळो लोक आबूज जालो टिटो बरोबर ड्रग्स येतलो सोरो येतलो लेट नायट येतलें बोबाळ जातलो आनी कितें कितें थोड्यांनी म्हणलें टॅक्सी ड्रायव्हर करता बिकॉज तांकां टिटोक वचपाचें भाडें मेळचें ना म्हूण हिंगा ब्रांच कितें केल्यार ना तशें न्हू तें पूण असो आवाज जालो आनी ते येद्या मोठ्या धंदेकारान तो बंद करून जायत्या वर्सांनी ताका रिनेम करून एक सोबर क्लब असो तो आतां आसा ओके. जो टायमार सुरू जाता टायमार काबार जाता ताका फायर एक्झीट सारकी आहा फायर क्लियरन्स आहा चोवपाक सुंदर दिसता गोबायलांनी वचोंक जाता आवय बापायक घेवन वचोंक जाता तसो तो चालू जालो मागीर. की आमचे लोक जे सावथाचे आसा न्हू ते खूब कन्सर्न आहा आपली प्रॉपर्टीज म्हणजे आपले एनवायरमेंटा प्रमाणे खूब म्हणल्यार खूब कन्सर्न करतात. की नॉर्थाक अशें पयलीं म्हाका खबर ना पयलीं कितें आसलें तें लोकांक दिसतालें कितें हे डेव्हलपमेंटाच्या नांवान सामकें तें इबाड जाल्लें आसा सगळें एनवायरमेंटाचो इबाड जाल्लो आहा. पयली गोश्ट म्हणटा ती. सावथ गोंयांत गोंयकार चडशे जागरूक आसात हें म्हत्वाचें सामकें. आनी जागृत आशिल्ल्यान तांचोय बी शेक आमच्या आमदारांचेर चलता थोडे प्रमाणांत पसून जाल्यार आसा. बरोबर. आतां अलेक्स सिकेरा सरकलो काल काँग्रेसीचे वेचून आयलो 2 दिसांनी उठून बीजेपीन गेलो दिगंबर कामत चीफ मिनिस्टर जालो हाजो काँग्रेस पक्षाचो आनी तो पसून स्वता उठून बीजेपी वता आनी काल तागेली एक भाशा आशिल्ली आज दुसरी भाशा बदलता हाजें वायट दिसता. खऱ्यांनीच हो आमचो आशिल्लो काय ना असो हुस्को दिसता पूण तितली सोडली जाल्यार गोंयकार सर्वसामान्य गोंयकार जागरूक आसा आनी चड करून मडगांव सारक्या शहरान एकाल तुका बदल दिसची पडटलो. माजोड्डे बाणावले ह्या गांवांनी तुका अजून लोक जागरूक आसात आनी जे गोंयच्या बऱ्याचे न्ही ताचे आड आवाज काडटात हें चित्र तुका दिश्टी पडटा. साउथ गोवा लोक तेंगे म्हाका एक बरें दिसता दे मायट मेक लिटल मनी बट दे आर व्हेरी हॅपी. थोडो आमचो गोंयचो लोक सावथाक आसा 10 रुपयाय जोड्या दे आर हॅपी 100 रुपीसूय जोड्या हॅपी दे डोंट वॉन्ट बीग मनी इन वन शॉट. दॅट्स वाय आय लव आवर साउथ गोवा. मोस्ट ऑफ द फिशरमॅन आतां मुट्टून दोयऱ्या देगेर आमचो दिल्ली वाल्यालो बॉम्बे वाल्यालो गुजरात वाल्यालो प्रोजेक्ट येता
Zala, they are not allowing them. They are united around 1,500 fishermen and stop this project. And touchwood, our fishermen women always helping very good for their husband and children. Even women are coming. That's why we have very peaceful tourism in South Goa, ma'am. सरवण बाबा आता हे हफ्ता कल्चराचे जेन्ना उलयतात तेन्ना लोक म्हणटा की सरळ वाटेन गेले जाल्यार कामां जायना म्हणून. तूं आतां कितलीं वर्सां जालीं टुरिजमान आसा, तूं असोसिएशनान आसा, तूं बाकीचेय बी पळयता कशे तरेन वावुरता ते. इतलें कठीण आसा परमिशनां घेवप गोंयांत? ना, एक जाल्यार सांगता, दो आय एम नॉट फ्रेंड ऑफ गव्हर्मेंट, बिलकूल ना. हांव एक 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 कुसां काडपाचो मनीस, कुसां काडपाचो मनीस. एक डिपार्टमेंट व्हेरी कॉपरेटीव फाटल्या 27 वर्सां व्हेरी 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 ओवर कॉपरेटीव म्हणल्यार टुरिजम डिपार्टमेंट फिजिकली जे एक मडगांव आसता आनी एक नॉर्थ गोवाक आसता, जे मातानी साल्डनांत भितर आहा आनी नॉर्थ गोवात म्हापसांत आहा. हे डिपार्टमेंट जे आहा तें तुका कांय त्रास करना. दे आर्ग्यू विथ यू फ्रेंडली मॅनर सगळे कडेन. हांव थिंगा म्हजें कामूच थिंगा वचपाक, कोणाचे खातीर म्हजे खातीर वयता ना दुसऱ्याचे खातीर वचपाचें. थिंगा आर्ग्युमेंट चालू आसता, पूण कोण इनडायरेक्टली तुका पयशांचें फिलींग अशें दिता अशें म्हाका दिसना. कित्याक ताजो आर्ग्युमेंट तरी आयकलो न्हू, तो मागीर अशें म्हणटा तूं फाल्यां हें अशें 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 करून घेवन यो, हांव दिता तुका दिता. मागीर केन्ना दितलो कितें म्हण आर्ग्युमेंट जालो. आरे तूं सकाळीं दी, हांव सांजे दिता. तूं पूण अशें करून हाड तें, हें रॉंग आहा, हें रॉंग, ताका ई ग्रेड मेळो जायना, तूं कितें उलयता. मागीर चड आर्ग्युमेंट जालो जाल्यार मागीर तो म्हणटा फाल्यां वचून येवन चोया. सो तुका मिनिस्टराक फोन करूंक पडना, तुका कोणाची पाळामुळां चोवपाक पडना. त्या लेवलार म्हजें तरी रिलेशन त्या डिपार्टमेंटांत आहा. आनी अशें करून कितलेशे सावथ गोवा हॉटेलियरांचे आहा. आय कॅन गीव दीस सर्टिफिकेट टू दीस डिपार्टमेंट. बियोंड डिपार्टमेंट कडेन 5 स्टार हॉटेल बांदपाक जाय. आय एम ओपनली सेईंग व्हडलें बांदपाक जाय. आनी तेजें व्हडलें लायसन्स, आनी तें लायसन्स कडेन मिनिस्ट्रीक वयता, सीएमाक वयता, ओ पार्टी हायकमांडाक वयता, खंय तरी वयता. आनी थिंगा पयशे कितें घेता जाल्यार हांव नोकळो आनी म्हजे कडेन एविडन्स ना. पूण जे आमी ल्हान हॉटेलियर आहा तांकां सिंगल विंडो जो सुरू केला तो बरो आहा. मात तेजे सायड इफेक्टूय मागीर सांगता हांव. सारकी सुपरफास्ट सर्वीस जाल्ल्यान आनी कितें प्रॉब्लमां येवपाक लागल्या न्ही. ते सर्विसांतल्यान पयसो घेनासतना त्रास करनासतना दिता तितून आनीक प्रॉब्लमां येवपाक लागल्या. आमची गोंयकारांची कोण फेर्नांडीस, लोटलेकार, बोरकार जे कोण आहा ते थिंगा वयता आनी आपलें घर जाल्ल्या भाशेन उलयता आनी ते करून दिता. आनी तूं म्हणनाका थिंगा एक पयशाचें करप्शन ना म्हणल्यार 27 वर्सां मेरेन आयज मेरेन ना. ते पन्नेच स्टाफ आहा, वळखीचीच बायलो आसा, वळखीचेच भुरगे आहा आनी ते करून दिता. आसा तशी हांव पुलिसां जाल्यार एटलिस्ट तर कोलवा पुलिसां तरी तर हांव कांयच म्हणपाना. कित्याक हांव खूब पाटी पुलीस स्टेशनार वयता बारीक बारीक गोश्टी लागून, केन्ना गॅस्टाक कितें जाल्यार कोणागे कितें चोरी जालें जाल्यार आमी तेंची परिस्थिती पळयल्या जाण तूं की. आनी तुमकां खबर आसतलें की एक उमक्या पॉप्युलेशन आहा जाल्यार ताका उमको पुलीस फोर्स आसपाक जाय. तो आमच्या इंडियाक ना. आनी लास्ट खूब वर्सां तर म्हणटा तो जाल्लो बी ना. ओके, सो तेंची हांव परिस्थिती पळयता ते बाबा न्हिदल्या उठोन 2-2 वरां न्हिदलेले तशें करून केन्ना कितें इमर्जन्सी फोन केलो जाल्यार खंयच्यान कशी करून बाबा पावतात. ओके, आनी हांव तांकां खूब थँकफूल मुगे स्पेशली कोलवा पुलीस. विथ रिगार्ड टू परमिशन न्ही 2 गोश्टी खूब बरी जाल्या आहात. पळय आतां CRZ आमकां 7 वर्सां लायसन्स दिला, पोल्युशनान आमकां 7 वर्सां लायसन्स दिला. ओके, तेमी आपले 1 टर्म फी घेतले आहा. बरोबर, दॅट बिकम्स व्हेरी इजी. ओके, अदरवायज पळय टुरिजमा एवरी इयर आमकां लायसन्स काडपा पडटा. ओके, आनी एक बारीकशी गोश्ट सांगता की आतां टुरिजम आमचे कडेन आमकां ऑलमोस्ट 1 लाखा वयर पयशे घेतात. ओके, पूण इवन पळय ते गार्बेज कलेक्शन आहा पळय न्हू, ते गव्हर्मेंट शेकां आहा पळय न्हू तेंची कलेक्शन करतात, प्रायवेटाक करतात. आमी 1 लाख तुमकां दिता कित्याक? सारकें, बरोबर. असली गोश्टी मातशी ह्यो तेमी हें करपा जाय. आतां पळय आतां पंचायतीचें एवरी इयर आमकां रिन्यू जाता, पूण पंचायती कितें जाता फट्ट करून लायसन्स दितात. जाप आपणागे केलें आमकां त्रास हें जायना. पूण टुरिजमाक म्हणून म्हाका तरी एटलिस्ट तशें हें करनात. बट इवन एवरी इयर वचोन हांगच्यान पावटी मार हें तें कमी जावपा जाय न्हू. दियात न्ही 5 वर्सां दियात, 3 वर्सां दियात. सारकें, एक काम कमी करात. आमकां ऑलरेडी खूब काम पडटा. एक लायसन्स काडपाक लायक एग्जाम्पल नुस्त्या वॉटर स्पोर्ट्स लायसन्स काडपाक
we have to go tourism department, fishery, captain of port, and panchayat, and NIWS. So many different offices. बरोबर बाय द टाइम आम लायसन्स काट म्हळ्यार आमी जाम जाताय आनी धंदोय काबार जाता. तांकां ते आमचे फास्ट करतालेच. आतां तांकां इंस्ट्रक्शन येयला की हेज्या परस सुपर फास्ट जावपाक जाय. तुमचेर लोकांनी हें काडल्या कितें प्रॉब्लम काडल्या तुमी डिले करता म्हणून. आनी तेंचे त्यो डिले म्हज्या हिशपान बऱ्यो सॅटिस्फॅक्टरी डिले आसल्यो. ते हिसाबताले तुकडे पयले अरे तुवें फायर क्लियरन्स हाड आनी घेवन यो हांव तुजें आयजूच सायन्सा सर्टिफिकेट दिता. ते तुजे जनेल मळलेले आहात देखून जाल्यार टॉयलेट सारको फ्लॅश देखून जायना जाल्यार ते मागीर करया. तूं फायर क्लियरन्स घेवन यो हांव तुका दिता. आतां कितें जालां न्यू रूल येयला. यू कॅनॉट होल्ड दीस लायसन्स बिकॉज ऑफ डॅट एंड डॅट लायसन्स बिकॉज ऑफ डॅट. ओके तुजें लायसन्स दिन तूं उडय. तो तेजेर बरयता सकला दीस लायसन्स इज गिवन टू सब्जेक्ट टू बरे तोंडान सांगता तुका एक पेपर दिता. बाकीच्या कडेन बी हाडून दवरा म्हूण तो तेच येना. बरोबर समजलो? हाडले काय हाडले नाही ताका ना काय ना ना तेच जाता. सो तो सुट्टा. ते कित्याक ताका नवो रूल कितें येयला. पयलो रूल आसलो हांगासन थिंगा थिंगासन थिंगा थिंगासन थिंगा इज इक्वल टू लायसन्स. बरोबर आतां तो लास्ट पॉयंट आहा तो पयलो हातीर येता आनी तो तुका सांगता ते बाकीचे मातशें करा म्हूण. आनी लोक करताय बी. आमी करता थोडे लेट करता फुडें करता अशें ते प्रॉब्लम ना. आनी पयलीं आसलें जाल्यार रिन्यूअल बी जाता. आतां ताका जप सकाळीं दिलें सांजे. आतां हितू मदें कितें जाता थोडीं इन्स्पेक्शनां तेंचे कडेन कोपाप जायना इतली शॉर्ट स्टाफाचेर. तो थोडीं नॉन इन्स्पेक्टेड दिता ते आनी तेजेर सकलार बरयता आय वील इन्स्पेक्ट वन ऑफ दीस डेज. आतां ते वन ऑफ दीस डेज एक वर्स जालें तेगे इन्स्पेक्शन करूंकच ना. सो ही डोंट नो हूंय आपणे लायसन्स दिला ती सायट तो नोना. सो इतले सुपर नॉन करप्टेड डिपार्टमेंट जाले आमचे. आणि म्हाका दिसता हो जो वॉच आसा म्हणजे आमी सदांच म्हणटा की कॉमन पर्सन हॅज टू बी अ वॉच डॉग म्हणून तेय बी म्हाका दिसता एक सामान्य मनशान किंवा धरया त्या धंद्यातल्या मनशान तुजे सारकेले लोक जे इतलो तेप उलयत आसात सरकाराच्या अगेन्स्ट तांकांय बी दिसता म्हाका तांचे हात थोडेशे आनी मजबूत जावपाची गरज आसा. सो दॅट आमी जे हे सदांच डिबेट म्हणटा की अरे साऊथ गोवा अजून बरें आसा आनी नॉर्थ गोवान कितें चल्लां ते बेश्टेच जावंक ना न्ही. ते लोकांनी केला म्हणटकर एग्जाम्पल आसा तुमच्याच बोगलेक एग्जाम्पल आसा तरी आसतना कित्याक अश्यो इलिगॅलिटीज जाता ह्या सगळ्या प्रश्नांच्यो जापो आमी सोदत आसात. आमी सेराफीन बाबा कडेन उलयले. आमी दक्षिण गोंयांतल्या हेर स्टेक होल्डर्स हॉटेलियर्स म्हणया किंवा जे टुरिजम इंडस्ट्रीन स्वता वावुरतात त्यांच्या कडेन उलयत आसात. आमी तुमच्या कडेन तांची मतां हाडत रावतले.